आयज जशें आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान आनी यूथ विंग प्रेसिडेंटान जशें तुमकां सांगलें की आयज खुबशे अशे इश्यू आसा जे आमचे यूथ फेस करता. तसोच एक इश्यू आसा तो म्हटल्यार नॅशनल गेम्स आमच्या फाटीं आमच्या गोंयांत ज्यो जाल्यो तितून आमकां अशें दिसून आयलें की जे आमच्या स्टेटीक जे रिप्रेझेंट करताले जे भायल्या स्टेटींतल्यान तांकां हाडचे पडले. हांव ह्या बीजेपी सरकाराक आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो आसा ताका एक प्रश्न करपाक सोदतां की तुका आमच्या गोंयांत जे आमचे गोंयचे भुरगे जे स्पोर्ट्स करता म्हणजे फुटबॉल किंवा आमचे जे गेमी खेळटा ते तुका दिसुना. तुका फक्त हे जे सरकार आसा ते फक्त भायल्या लोकांक हांगा प्रमोट करपाक हाडलेले. तशेंच आमकां एक हे कळ्ळें की अनरजिस्टर्ड विदाउट गव्हर्मेंट एप्रूव्ड नॅशनल गेम्स जी हे जाली ते विदाउट एप्रूव प्लेयर्स आमकां हांगा हाडून आमचे स्टेट रिप्रेझेंट केले तेंच्यांनी. म्हटल्यार हे गव्हर्मेंट कितलें फेल जाल्लें आसा. तशेंच आमकां युथाक ते फक्त एक भ्रम करून दवरता आमी तुमकां गव्हर्मेंट जॉब दितले आमी तुमकां आनी कसले फॅसिलिटी दितले. पूण आयज आमकां अशें दिसून येता हे बीजेपी सरकार फक्त आनी फक्त युथांक पॉलिटिकल रॅली किंवा मोर्चा हेकाच फक्त यूज करता. तेज्याच खातीर हांव समजता आमचे जे यूथ भाव आसा तेंचे कडेन मागता की आमचे आरजीपी यूथ विंगाक तुमी जॉयन जावचे आनी तशें सांगलें की यूथ इज फ्युचर यूथ इज प्रेझेंट. तशें आमी आतां प्रेझेंट जावया. आमी फ्युचरान विचार करीत रावले जाल्यार आमी खंय ना खंय तरी हांगाच उरतले आनी फ्युचर करून आमी आमचो प्रेझेंट आमी घालयतले.